bless my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. The sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my soul to rise to you. When temptations comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. मोगाचनो तुमच्या भुरग्याक तुम्ही कितें नांव दितात? क्रिस जेडन फर्नांडीस. क्रिस, तुम्ही देवाचे पवित्र सभे कडेन क्रिस जेडन फर्नांडिसाक कितें मागतात? क्रिस्तान. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागता तर तुमचो कायदो हो वावरतान ताका लांडवड करूंक अशें ताणें देवाच्या आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुम्ही घेतात ती जबाबदारी तुम्ही बरी समजतात? वय ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय? क्रिस जेडन फर्नांडीस, सगळी क्रिस्ती परजा संतोषान तुका स्वागत करता आनी तेच्या नांवान हांव तुजेर क्रिस्ताची कुरू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सुडवंदराक समर्पिता. मोगाळ भाव बहिणीनो, पवित्र स्नान घेतल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पतर मोतोनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतल्या भावार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळत आमी मागया. सोम्या, तुज्या मरणान आनी पुणा जिवंतपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोवंक तयार कर म्हणून तुजे कडेन मागता हांव. आयक आमकां. तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. पवित्र स्नान तिरवणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवार्थेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. ते भाग्यवंतपणेची येवन सर्गेचो संतोष भोगूंक फावो म्हणून तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. ह्या भुरग्याक ताचे आवय बापाय आनी पतर मोतोन भावार्थाचे परजळीत देख जावचें कर म्हणून तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. ताचें कुटुंब सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हणून तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. पवित्र स्नानाची कृपा आम्हा समेस्ता जिवी कर म्हणून तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आमचे पासून विनंती कर. भाग्यवंत जुजे आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत स्नानी सुवांव बाप्तिस्ता आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आम्हा पासून विनंती कर. भाग्यवंत सुवांव प्रिता आम्हा पासून विनंती कर. सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतानो आम्हा पासून विनंती करात. सरपदवीदार आनी शासनाच्या देवा आमच्या वयले सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळो कांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उसवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता. ह्या भुरग्याक मोळपातकांतलें सोडय. तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र आत्मताचे थंय बिडार करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्ता सडवंदराच्या नांवान तुका सडवण्याच्या तेलान मागता. तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक.
मोगाळ भाव बहिणीनो सर्पदिदार देव उदकान आनी पवित्र आत्म्यान ह्या भुरग्याक नवो जीव देव म्हणून आमी मागोया. देवा तुजे नांव दिसते पदवेन संस्कारांच्या कुणा वरवीं तूं विस्मितां करताय आनी पवित्रांची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलां. देवा संसाराचे सर्वे सयत पवित्रतांचे सकत उदका लाभोशें करूंक तुजो पवित्रात्मा उदकाचेर बसतलो. देवा बुरतेच्या उदकांत नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलां अशें एकाच आनी त्याच अगुणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक आरंभ दिलो. देवा अब्रामच्या संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरवण फाराव्याच्या गुलामपणांतलें तुवें सोडयलें अशें हे प्रत्येक पातकांच्या गुलामपणांतले सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलो. देवा स्नान दातार सुवावण तुज्या पदाक जोरदार न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. तो कुर्सार उमकळतना आपल्या कडबडांतल्या रक्ता सयत उदक ववशें केलें आनी आपल्या पुणा जिवंतपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वसात आनी सगळ्या परजांक म्हणजे शिस्कारात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे पवित्र स्नान दियात. तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराचे जर तिका उक्ती कर. तुज्या सारक्या सरसल्या मनशान परण्या मेळेपणान तो नितळ जावन उदका आनी पवित्र आत्म्यान नवें जिवीत घेवच्याक पवित्र आत्मा हें उदक तुज्या पुताचे कृपेन भरो. बापा ह्या उदकाचे जरींत तुज्या पवित्र आत्म्याचे सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. अशें सगळी पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सवें मरण केपिल्यांत ती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सवें पुणा जिवांत जावं त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विने ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी बाबार्थान ताका वाडोवंक जाय. तुमच्या बाबार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करात. पातक सोडात. पवित्र सभेचो बाबार्थ जेजू क्रिस्त थंय उसारात. त्याच बाबार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पाठ करतात वही हांव पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या करण्यांक वही हांव पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या भुलवण्यांक वही हांव पाठ करता. सर्पदेदार बापाक सरका आनी प्रथमच्या रचणाराक तुमी सत म्हणटात. वही हांव सत म्हणटा. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत ओंकार मरयेतान जल्मलो. ताणें कस मरण सोंसलें ताका निकेपलो. तो मेल्ल्यान तो पुना जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्या बसला. ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत म्हणटात. वही हांव सत म्हणटा. पवित्र आत्म्या कतोली पवित्र सभे भक्तांचो येतार पातकांचे भक्तने कुडीचे पुना जिवनपण ससनाचे जिवीत तुमी सत म्हणटात. वही हांव सत म्हणटा. हो आमचो बाबार्थ हो पवित्र सभेचो बाबार्थ तो वसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ता सोवें आमेन. आतांच आमी सगळ्यांनी वसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थान क्रिस जेडन फेर्नांडीसान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. क्रिस जेडन फेर्नांडीस हांव तुका पवित्र स्नान दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतल्यान सोडयलां. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपल्या पवित्र परचेंत तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें याजक प्रवादी आनी राय म्हणून मागलेलो तशें आतां जेजूचो जिवो सांदो तूं जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सडवण्याच्या तेलान मागता. क्रिस जेडन
तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तो नेसलाय ही धवी नेसण तुजे क्रिस्ती वडविकेची पयली खुणास जावं ती तुज्या सैऱ्या धैर्यांच्या शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासनाच्या जिविता पगो पर्यंत निर्मळ सांबाळ घेयात क्रिस्ताचो उसवाड आवय बापायनो आनी पदर मोदोनिनो हो उसवाड सदांच चलतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उसवाड दिला सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राजान सगळ्या भक्तां बराबर ताका पेटच्याक उसवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलूं आनी भवार्थाचे दिवटे पेटलेली सांबाळूंक ह्या फाता सोमयान जेजून बेऱ्यांक खाण दिलें मोड्यांक जीब दिली तशेंच तुकाय देवा बाबाच्या महिमेक आनी वै बाबाक आपले वतर पर आयकोन घेवंक आनी बाबार्थ उसारूंक तो फावो करूं आमेन. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, and I'll bless your name. Thank you, Lord, and I just wanna thank you, Lord. I just wanna Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. When my God Lord was more when my God was when my God is favor noi somiamo a favor noi somiamo a favor noi. बागींत आमच्या सुगंधी पोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला बागींत आमच्या सुगंधी पोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला कसलीही नवाला मौनांत सावाला रातीक नातिल्लो सकाळी पावला कैता उनायला एका फुलांच्या वोटांत दोन सुबीत फुलां आसा तर ते सगळे फुलांचे वोट सोपायेन फुलता तशेंच एका घरांत सुबीत नेमती बाळां भुरगीं आसा तर ते सगळे घर संतोषाच्या उबाळ्यांनी पडटा जमलेल्या तुका सुबेस्तांक वोटो दीस मारता वोटो दनपारां पडटा बाळ क्रिस जेडनाक पहिल्यांदा वचच्या ह्या सुबीत कार्याक हांगासर जमलेल्या तुका सुबेस्तांक ह्या बाळाची आवय बापाय आसात दोमानेस्त आनी मानेस्तीक जेनिफर आनी कॅबिन सगळ्यांच क्रास्ता गेल्या कुटुंबाच्या नांवान तुका सुबेस्तांक ह्या कार्याक भोव मोगाचो आनी मानाचो येवकार हांव मागता संभ्रमाक आमचे मदें हजर आसात ह्या वराचे गुरकार मानेस्तीक डेनिस डिसोजा गुरकारान कैसर आसा एकेड बरोबर आमच्या गुरकारान गुरकारान गट्ट समाज समिती ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागया
तसेच सिस्टर रेश्मा आमच्या संघात या कार्यात हजर असतात. सिस्टर रेश्मा काही सर असतात तुम्ही असं सिस्टर रेश्मा तर काही कार्याचा वाचामध्ये या कार्यात मोठा असो आणि मला असो तुमका तर पवित्र सक्रमेतापैकी पहिलं सक्रमेत असा बाप्तिस्म पवित्र स्नान आणि पवित्र स्नान घेतलंय पावजलंय बाळ या बाळात घेऊन या वेदिकेच्या त्याची खूप बाबा हांगासर वाचलेला सांगते पहिले हांगासर या बाळाची आजो आजी पदून आणि बाबा या वेदिक येतात या बोलसुबीत खूप पाहतो या बोलसुबीत वेदिक स्वागत माग्या. I got this feeling of fire inside. Watch me reach up, pull the sun from the sky. I'm all done waiting for life to आईच्या सक्रमाचे बाळ क्रिस जेडन घेऊन दक्षिण बाबाची बाबा आणि दादा या वेदिकेत असणारे सगळे स्थान एकीकडे करून उभ्या राहूया त्यांना पळून त्यांना सुबीत हसू देऊन या सुबीत वेदिके आईच्या बाळात क्रिस जेडन त्यांच्या आवई बाबांना मी स्वागत बरं बघू या वेदीचेर सोपता एक आपुरबायचे सुबीत जोडे असा जेनिफर आणि कॅविन हांचे 2 वर्सां आधी मेच्या 7 तारखेर लग्न पदांत एकवटलेले हे जोडे आमच्या समोर आसा आणि देवानंदांचो मोग सोदोसान एकवट पळोवन व्हडलो बेसाव दिला आसता त्यांच्या हातांत त्यांच्या उदक्यार त्यांच्या भोवसुबीत बाळाक एक काणीक जावन दिला आणि कालच्या दिसा याच पवित्र देवतेंतल्यात या बाळाक क्रिस जेडन म्हणल्यार भोवसुबीत नांवान ताका पवित्र स्नान दिला पवित्र तेलान ताका मागला आणि पवित्र सभेक आख्या आपल्या कुटुंबाक एक नवो सदो म्हणून ताका स्वीकार केला आणि आज पाळल्यांदवरच्या या भोवसुबीत संभ्रमाक हांगासर आमी सांगता जमल्या वाजता आयच्या या भोवसुबीत जोड्याक जेनिफर आणि कॅविनाक कितले घट्ट ताळ्या सभा तुमकां दिवंक जाता घट्ट ताळ्या सभा दिवया कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूया. बरें बघून या वेदीचेर हजर आसात या कार्याची येसबन सदस्य या भुरग्याची आजी भोवमानेस्तीन कार्मेन क्रास्ता एकडे बोल सगळ्यांक तुम्ही हात वयर उबो हाय करा गे या सगळं हांगासर पळोवया आणि तेय सर त्या सायडीक बरें तिका आज वरतो सोदतोच कित्याक म्हळ्यार नातवाच्या संभ्रमांत ती भागीदार जाता नातवाक पाळण्यांत दवरूंक आसा ताच्या संगत खेळोवंक आसा म्हणून तिका आज वरतो सोदतोच तिका उल्हासाने पाठोवया घट्ट ताळ्या समाज आमी दिवया अभिनंदन म्हणया. तशेंच तिचो घरकार ह्या भुरग्याचो आज जो आसा कार्य सैजमोल आसा ग्रेगरी क्रास्ता प्रस्तुत ते परगांवांत आसात कार्याक हजर जावंक ताका जावना या कार्याक तांणी बरें मागला आसता तांकांय उल्हास आनी अभिनंदन पटयता. आणि हांगासर कॅबिनेटची मोगाची मम्मी आणि डॅडी आसात भोवमानेस्त मायकल फर्नांडीस आणि जसिंता फ्लाविया फर्नांडीस हाय करा सगळ्यांक पळोवन सुबीत दिसता आयच्या वेदीचेर घट्ट ताळ्या आसा तांकां आमी दिवया तांकांय वरतो सोदतो आयच्या दिसा. सगळ्याच 2 जण हँडसम तरणाटे आमच्या ह्या वेदीचेर सोबोवन आसात ह्या भुरग्याचो पुनोवन आसा जॉयल क्रास्ता हांगासर आसा पण हाय कर सगळ्यांक बरें ताळ्या समाज तांकां आमी दिवया उल्हास आनी अभिनंदन. जॉयल या भुरग्याक बेगीनच मोदवरलो जाय आनी तुका एक बरीशी जिनियस सांगात फावो करची म्हणून हांगासर हजरच्या सगळींच ताच्या नांवां तुका बरें मागता. तशेंच भुरग्याचो मामा आसा अश्विन क्रास्ता ताकाय उल्हास आनी अभिनंदन आमी पटोवया ताळ्या समाज ताका आमी दिवया. ह्या कुटुंबांतली मालगाडी आसात ह्या भुरग्याची पीजी मायो आमी म्हणटा ती आसा रिटा क्रास्ता जेनिफरांची आजी कैसर आसा पण तांकां ते तावूस आमी ताळ्या समाज आमी दिवया उल्हास आनी अभिनंदन पटोवया. आनी तशेंच एवलिन मेरेजीस हांगासर हजर आसा कॅविनाची आजी कैसर आसा आनी तांचे आज वर्ते बाग आयच्या ह्या बाळाक पाळण्यांत दवरचे तशेंच ह्या बाळाचे वर्ते बाग पीजी माय आजी मायेचो बेसाव तांकां मेळोवन आसा. ह्या सगळ्या कुटुंबाक नवो संतोश नवो संभ्रम उदेला नवे संबंध उदेल्यात. कॅविन आनी जेनिफराक आवय बापाय जावचे भाग फावो जाला आजी माय पीजी माय तशेंच पदोन मामा असले नवे संबंध उदेल्यात आनी ह्या कुटुंबात आयिल्लें बाळ ह्या कुटुंबात आयिल्लो नवो संतोष आनी नवो संभ्रम म्हणून म्हणल्यार सगळें जावन ह्या बाळाचेर धन्यदेवाचे आशिर्वाद मागया. ह्या सगळ्या कार्याचेर देवाचे आशिर्वाद मागया. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हे सर्वेस्परा सृष्टीर
रक्षा करणारा महिमान तुका हे सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा रक्षा करणारा महिमान तुका वंदक सिंहा सोबाय तुझी गात सलाहा स्तुती तुझी हे सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा रक्षा करणारा महिमान तुका स्वर्गचरणे उल्लास पाव पिता जका तो पोहोचले तो आपले सगळे बरे जीवन झाला आम्हापासून देवा लागी मा संतोषने उल्लास पाव कार्य मरे कित्या समे करस जीवन झाला प्रार्थया हे देवा तुझे एकल्यास पुतात आपले जिने मरणाने जन्मणारे संसार संतोषाव ते दया केले त्याचे मये आमका मरे मरिफात ससनाच्या जिने संतोष आमका लाभास कर म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या समे मरिफात आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या देवा गेल्या बड्या म्हजे राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे तापेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राखणे सांबाळ सलय आमेन सस्न सविशो दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय समाधाने तंत्रात्म विषय दी आमेन आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया सामर्थ्य प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता तवल जेसू सुवावलाचे स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतान योर्दन न्हंय कडेक आयलो पूण सुवांग ताका आडोन पळयले हांवें तुजे लागीं स्नान घेवचे आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें पूण जेसून ताका जाप दिली आतां सद्याक हे तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कशी व्हरता ते सकट आमी जारी करूंक पावो तितल्यार जुवांव काबूल जालो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पाव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांतान एक तालोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला देवाचे उतर हे आता आम्ही थोडो वेळ मौन राहून ऐकल्या देवाचो उतराचो नियाळ आम्ही करूया मोगाच्यानो खंयसर दोग वाते म्हजे नवी सांगता मेळटात थंयसर तांचे सवय हांव आसा म्हणल्यार सोम्याच्या उतरांचेर पातयो जेजू मुखांतर आमची प्रार्थना सर्गीच्या बापाक मुखार दवरया मोगाला बापा आईच्या दिसा पवित्रान घेतला क्रिस्ट जेडन फर्नांडीस तुझ्या बापान सांबाळ शेगून ताका नेटे आणि तो वाडून येता आसतना तुझ्या पुताक जेजूक लक्षणान ओळखूंक ताका फोव कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक प्रितीवंत बापा जशे तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो तशेंच पवित्र स्नान घेतलेले हे बाळशे ताच्या आवय बापायचे जखमी काल वाडो म्हूण मागता बापा आमचे दयाला बापा क्रिस्तीच्या पदर मोदरणीचे तुझो आशीर्वाद घाल तांचे शिकवणे देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता काकुलदारा बापा सेर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक उदय जावं तुझ्या पुता जेजू बरे कुडींनी जाणवायचे वाडो तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता सगळ्यांच्या बापा आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान राज करून आणि मगाचे वातावरण सदा आणि असो म्हूण मागता स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हूण उलो करचे भाग आज क्रिस्त जेडनाक फावो जाला ताचे सांगता आमी मेळया आनी सोम्यान शिकयले प्रार्थन आमचे बापा म्हणया आमचे बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय समका येईल तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास समका दे आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आपणा ताळ्या पडो नका पूण वायटांतले आमकां निवार तूं काळजाच्या
माय महिन्याचे धुलभराने चरणां तुझ्या आता माये माय महिन्याचे धुलभराने चरणां तुझ्या आता माये लाभाषेक आमकाने आत्मोरक्षे पापाविने परतुनावी पराराशे आंजासके झिंजियशे परतुनावी पराराशे आंजासके झिंजियशे Putrasowe, Aukar Maria Shiva Divanka. Dostacie kolejni urakam Czadrywa, Amczady Spalatlej, Papacze, Putacie i Putratmecznewi. Apurbanego sermatne widi sul wella, Wadacia Gurkara, Tashas, Wadagarak Yakut Machravan Dev Barakoro Muntao. Kuru Kana, Shilio Gilio Rana, Muriecha Nandana, Bala Nidala. अशे जयो जप्यो काढणं गायना गावलो बंगराल्या बाळाक रुपयाळ्या पाळण्यान निदावसो वेळ तो आयला आणि आता पहिले इकूट मादारांगासर ह्या भुरग्याचे वडिलां ह्या भुरग्याक बेसावन दितात उपरांत पाळण्यान दवरचे रिवाज चलोवन व्हरतात पहिले हांगासर पाळण्याच्या बोवारी दुंब घालून पाळणे दुपयतात देखून हांगासर दुंब मुखाराच्या विनंती करता बाळ क्रिस्ताक घेऊन तुम्ही हांगासर सकयल देवच्या विनंती करता भुरग्याक आतां बेसावन दिवंक आसा There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings. आमचो उजवो हात त्या बाळाच्या समोर आम्ही वयर उबारया सर्गीच्या बापा बाळ क्रिस जेडनाक या कुटुंबाक आयच्या या जोड्याक एक बेसांव जावन तुवें दिलाय हे बाळ फुडें ह्या कुटुंबांत ह्या पवित्र सभेन आख्या समाजांत एक आदर्श व्यक्ती जावन परजळून दी ताका बऱ्या गुणांचे गुणांनी नेटाय म्हणून तुजे लागीं मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आनी आतां दोगांय आजी आसात तिची माय सांगता मेळोन ह्या भुरग्याक तुमी पाळण्यांत दवरचे सक्कल तुमी पाळण्याच्या लागीं रावात आजी माय तिची माय सांगता मेळोन भुरग्याक पाळण्यांत आतां दवरतात आमच्या ताल्यांच्या आवाजान भक्ती केली बघायची या कुटुंबाक बाळ क्रिस जेडन फर्नांडीस ह्या बाळाक पाळण्यात दवरलेले आसा कट्ट जाण्याचा वाव एक संघर्ष असा आवय बापाय विशयान आवय मोगू आकाशाच्या किसड उंचाय सकय बापाय मोगू सागराच्या किसड गुडाय सकय देखून आवय बापायच्या मोगाक कोणी मोल बांधले ना लॅक दवरले ना आणि असलो श्रेष्ठ संबंध जावन आसा आवय बापायचो आणि असले एक माग कॅविन आणि जेनिफराक देवान फोव केला
पहिल्या पावटी तांकां आवय बापाय जावचे पाग फावो केला आणि हो संतोष आमच्या संगता ती वांटून घेतात आयच्या संभ्रमाची केक कतरच्या मुखार. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilee. आणि एक संभ्रम आसा त्या भुरग्याचो मामा आसा अश्विन त्रास्ता आज तसो जल्माचो संभ्रम आमच्या संगता तो आचरण करता. मेच्या 16 तारखेर तसो जल्म बर्थडे जालो. 25 वर्सां ताका जाले. सिल्वर बर्थडे तसो आज संभ्रम आमच्या संगता वांटून घेता. हांगासर तुवें मुखार येवचें तशेंच ताची मोटोर आसा नाक्रीन पिंटो बॅकान तुवें मुखार येवचें ताच्या संगता तुवें रावचें. तशेंच अश्विनाची मम्मी खंयसर आसा तुमी दायकान संगता येवच्या विनंती करता. ह्या भुरग्याचो आजो आसा ग्रेगोरी क्रास्ता प्रस्तुत तो कुवेटांत आसा वय मू वय जेनिफरान सोडा तसो आज जल्माचो दीस सगळ्यात तांची वेडिंग एनिवर्सरी म्हळ्यार जेनिफराची मम्मी आनी डॅडीची वेडिंग एनिवर्सरी 30 वर्सां तांकां जाले. आज हांगासर आसा भुरग्याची आजी आसा आजो मात्र गलफाद आसा. कितें जावं आयच्या तिनूय संभ्रमाचो सांगात तांकां उल्हास पटोव एक गट्टताले संवाद आमी दिवया. हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी आनी हॅपी बर्थडे टू अश्विन त्रास्ता. या तुमी सांगात मुखार वयचे. अश्विन Happy birthday, Moran, grass go down to song. Salgar gora jaso, sangalanga era so. Sonsar chali saso, ason geron saso. ताळयांचो आवाज आमी दिवया. हॅपी बर्थडे तुका अश्विन त्रास्ता. हे गोड सण घेवन आमच्या मध्ये येतात महिमा कॅटरर्स विटला. ओव्हर टू महिमा कॅटरर्स. बरें बघचनो आयच्या ह्या बाळाक क्रिस जेडनाक ताची आजी आसा कार्मिन क्रास्ता आनी जायते जतन घेतली आसा बाणती बसवलें आसा. आनी आज ह्या बाळाक त्या कुटुंबाची मालगडी आसा कॅविनाची मम्मी आसा जसिंता फर्नांडीस हांगासर फुडें येवन तिका काणीक दिवन मान करता. आनी हाका आमी सेज म्हणटा आमच्या मालगड्यान देवन आयलेली रिवाज. आनी आतां देखून तुमी मुखार येवचे तशेंच ह्या भुरग्याची आजी तुमी मुखार येवच्या विनंती करता. आमचो हात खाली आसा तर एक गट्ट ताळी आसा वाज आमी दिवया. एका भुरग्याक बाणती बसचें या ताची जतन घेवची सलिसायचें काम न्हय. अपुरबायन तिची जबाबदारी तिणें पाळली आसा. तुमकां देव बरें करो म्हणटा कार्मेन बायक. ह्या कुटुंबाच्या संतोशांत वांटेली जावंक आमी सुमेस्त हांगासर हजर जाल्या वाजता ह्या भुरग्याक बेसावन दिवच्या उल्हास पटोवच्याक सुमेस्त हांगासर हजर आसा. आमी सुमेस्ताच्या नांवान ह्या भुरग्याक उल्हास पटोवच्याक बरें मागच्याक एक अपुरबायची व्यक्ती आमच्या मध्ये हजर आसा. तांचें नांव आसा श्रीमती प्रसिल्ला फेरावो. आपलो पती प्रशांत क्रास्ता आनी भुरगीं प्रितल आनी टेस्टना संगी टर्मनोरान ती वस्ती करनासात. मँगलोर कॉलेज ऑफ नर्सिंग देरळकट्टे हांगासर लेक्चरर प्राध्यापकी जावन ती वावर करनासा. तिचे शिकप MSc इन नर्सिंग पिडियाट्रिक स्पेशलिस्ट ती जावन आसा. प्राध्यापकी जावन 7 वर्सांचो अनुभव तिका आसा. हाच्या सांगता दोगा भुरग्यांची आवय जावन वरत्या रितीन आपले कुटुंब ती सांबाळटा. तिचो पती प्रशांत क्रास्ता कर्मनोरांत स्टार स्टुडिओ उडलाल हाचो मालक तो जावन आसा. आनी प्रशांत पच्चू म्हणल्या नांवान तो नांवार्दीक जाला. प्रशांत जेनिफर हांचो कझिन भाव जावन आसा. आनी ह्या कुटुंबाक प्रसिल्ला हांणी भोव लागशिल्ल्यान वळखतात. आनी आतां आमी सुमेस्ताच्या नांवान वरत्या मानान आनी मोगान श्रीमती प्रसिल्ला तुमकां फुडें आपयता आयच्या ह्या बाळाक आयच्या जोड्याक बरें मागच्या आमच्या ताळयांच्या आवाज. देव बरो दीस दिव सर्वांक. म्हजी बऱ्यान वळख करलेल्या रवी राज तुका देव बरें करूं.
भुरग्याक पडल्यान दवरच्या ह्या वखदा भलायकेची 2 उतरां उलयचे म्हणून एक म्हयन्या पयल्यान म्हाका फोन करून सांगलें बट हांव चिंतां काल उलोवचें कितें उलोवचें म्हण सांगून म्हाका त्या वखदाक कांय समजूंक ना. तशें जाल्यार काजराच्या संभ्रमांनी आमकां आतां भलायकी मागतना एक मानेस्ती मानस्तीन ह्या याज्याक बरें मागतात. ताच्याके पयलें आमकां ती तरबेती ऑलरेडी मेळोन आसता. तशें जाल्यार चड एक गरजेची तरबेती नाका म्हण सांगून म्हाका बगता. तशें जाल्यार इल्ली गरजेची समजणी अकलगरी नवऱ्याक दितात आनी तांणी ती समजून घेतात आनी तांचें जीवन मुखार वचून येता. आतां ह्या बाळाक पडल्यान दवरच्या वेळार कशें बरें मागचें, भुरग्याक कितें सांगचें आनी त्या भुरग्याक कितें समजता म्हणलें आमकां गुंतना. तशें जाल्यार इल्ली समजणी आमी दिवंक जाय भुरग्याच्या आवय बापायक, पदून मदरीक, आजा आजया. पयल्यान पयलें ह्या कुटुंबाची मोठवी परिचय ऑलरेडी एमसीन करून दिली. तशें आमी एक इल्ली वळख करून घेता भुरग्याची क्रिस्ताची आवय बापूय केविन तशेंच जेनिफर. केविन सेंट अलोशियस PUC कॉलेजीन लेक्चरर जावन काम करता आनी जेनिफर ही पोर मुशेर एक शिक्षकी जावन आसली वयले. हय तशें जाल्यार आनी दुसरी परिचय क्रिस्ताची आजी आनी आजो. केविनाची मम्मी आनी डाडा हांगा आसात. डाडा आसा मानेस्त वॉल्टर फेर्नांडीस आनी आजी जावन आसता मानेस्तीन जेसिंता फ्लेवी फेर्नांडीस. ती गांवान पुतोरची जावन आसा. तशेंच एकच बाप्पू आसा मानेस्त केविन सॉरी कॅन्यूट. ओके तशें आनी जेनिफराची मम्मी आसा आमचो दट्टू ग्रेगोरी क्रास्ता. तशेंच आमची ओनी कार्मेन क्रास्ता. तशेंच 2 मावळे आसात आशू आनी जॉय. जॉय आज भुरग्याचो पोदोरणी जावन आसा. तशेंच मोदोरणीच्या सोदण्यार खंय गेला आसाय. ओके सो तुमकां सर्वांक कॉंग्रॅच्युलेशन आयच्या दिसाचे उल्हास पटयता. मोगाचनो एक फावटी देवा दिन राष्ट्रपती APJ अब्दुल कलाम तामिळनाडूच्या एका इस्कॉलाक भेट करता. थंय तो भुरग्यां उलोवन आसतना भुरगीं ताका सवाल करतात. जालें म्हळ्यार हू इज द फर्स्ट सायंटिस्ट इन द वर्ल्ड. अब्दुल कलाम इल्लो वेळ चिंतूंक पडलो खंय आनी मागीर ताणें जवाब दिली खंय द फर्स्ट सायंटिस्ट ऑफ द वर्ल्ड इज द चायल्ड. म्हळ्यार भुरगें एक सगळ्या संवसाराची एक फर्स्ट सायंटिस्ट. देवाच्या मांडावळी प्रमाणे एक भुरगें जावन पावता पयलो विज्ञानी, पयलो कलाकार, साहित्य संगीतकार, रईत वा इंजिनियर, दत्तेर वा वकील. तशें म्हळ्यार भुरगें कितेंय जावंक साध्य आसा तर ताच्या प्रमाणे ताका एक वातावरण फावो जायचें. एका भुरग्याचें व्यक्तित्व रुपीत करचें तर 2 संगती आटापून आसात. ते जावन आसा नेचर आनी नर्चर. नेचर म्हळ्यार आमचे ते आसचे मिन्स इट्स फ्रॉम अवर जीन्स. तुमकां बघता सर लेक्चरर XXYY क्रोमोसोम तशें. आनी आमी म्हळ्यार आमी आमचो व्यक्तित्व रुपीत करीचे जाल्यार भुरग्याक त्या प्रमाणे त्या वातावरणांत वाडोवची गरज आसा. तशें जाल्यार केविन आनी जेनिफर तुमकां वरती जबाबदारी आसा ह्या क्रिस्त बाळाचें व्यक्तित्व रुपीत करच्यान. ही जबाबदारी तुमी समजूंक आसा. एका काणयेद्वारे हांवें सांगचें तर 2 किरांची काणी तुमकां बघत आसत. 2 किरां म्हणून सांगल्यार पॅरेट. 2 किरां एका रानांत एक फॅमिली किरांची फॅमिली आसता. ती आवय बापूय त्या किरांच्या भुरग्यांक खाण सोदूंक गेल्ल्या वेळार जोर वारें वादळ येता, पावस येता, त्या किरांचो दूड वयतावन सकला पडटा आनी ती तांतयां वळोवन वेतात. तांतयां वळोवन गेल्यांत एक तांती वचून ऋषीच्या कुटिरांत पावता आनी एक तांती चोरांक मेळटा. ते ऋषीच्या कुटिराक पावल्ले तांती थंय ऋषी वाडटा आनी ऋषी आनी किशें करतात ते म्हळ्यार मस्त सायलेंट मनीस. ते कांय चड उलयनात, आयल्यांक बरें आदर्शितात, सुदारशितात. तशेंच ते कीर या पॅरेट तशेंच जाता.
अनेक तांती वळून गेल्ले ते वचून पावता कसा एकाने म्हळ्यार सोरांच्या हाताक ते सोर कशे उलयतात बडया मारा दरा म्हणटात पळय तशेंच ते तांती वाडोवन वेता सॉरी पील ते वाडोवन वेता आनी ते सोर कशे उलयतात तशेंच ते उलयता. अनेक काणी सांगचे तर एका रयताक गाद्यान काम करतना एक तांती मेळटा. ते तांती तो घरा व्हरता आनी आपल्या कोंबयेच्या पिलां सांगाता ते दवरता. कोंबयेची पिलां वाडोवन आयले बरी तर ते तांती फुट्टा आनी वाडोवन वेता आनी ते जावन आसा गिदाचें पील. कोंबयांनी कशे उस्तून खावंक सुरू करतात तशेंच ते गिदाचे पिली उस्तिता खाता आनी तांचेतल्याक बुरुळ करून धांवता फाटी येता. एक दीस तांणी तें खेळोन आसतना ही पिलां एक वयर आकाशांत एक सुकणें उगतना हे पिली सारता ते कोण म्हूण ताका ही उरली कोंबयाची पिलां ताका सांगतात काय ते सुकण्याचो उठलो राय. ते पील त्या पिलाक बघतना हांवें एक गीद म्हाकाय उबोवंक जाता म्हाकाय वयर उबोवंक जाता ती ताका छाती आसा पूण ते वाडोवन आयिल्लें वातावरण कशें आसा म्हूण सांगल्यार खाली उस्तूंचे आनी खावचे आनी धांवचे तितले तीन सोडल्यार त्या पिलाक दुसरे काही गुंतूना. तशें जाल्यार आमी आमच्या भुरग्याक कशें आमी पळयचे आनी ताका कशें आमी वाडयचे म्हणलें आमकां ह्या दोन काणयांनी आमकां समजता. केविन आनी जेनिफर एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट अशें सजेशन दिता काय ट्रीट युअर चाइल्ड अप टू द एज ऑफ 5 years in a royal manner, after that till 10 years at mansion whenever necessary, and treat your child like a friend from the time is 16. म्हणजे आमच्या भुरग्यांक आमी ह्या रिती प्रमाणे वाडोवंक जाय. त्या दळामात आमच्या आनी भुरग्यां आसचें ते साडावळ कन्वर्सेशन बरें जाता. Don't grow your child like a military person. Yes, needed discipline in their life, but be in the friendly. Dear Kevin and Jennifer, you both are well educated and you know how to handle the children and you are already in that sailing ship. So तुमची जिणी तुमच्या भुरग्यांक एक देख जावं दी. तुम्ही सांगले तुमची भुरगीं आयकना जातीत पूण तुम्ही केल्ले खंडीत ती करतात. Action speaks than the words. देवबिरांतीन तुमच्या भुरग्याक तुम्ही वाडया सांगाता मग्ने करा सांगाता जेवण करा आनी संतोषाचे एक कुटुंब बांदून हाडा. अशें तुमच्या भुरग्याक तुम्ही एक आदर्श आवय बापूय मम्मी डॅडी जाया. देव तुमकां तुमच्या भुरग्याक क्रिस्ताक आनी तुमच्या कुटुंबान भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी बरी भलायकी शांती समाधान फावो करून दी म्हूण म्हजी 2 उतरां आखर करता. थँक्यू. भोव अपुर्बाच्या जन्माच्या भोव सुबित पुत्रांनी आयच्या बाळाक तशेंच ह्या कुटुंबाक प्रत्येक जण कॅविन आनी जेनिफराक बरें मागलेल्या श्रीमती प्रसिल्ला पेरबोगो ताळयो सवाज आमी दिवया अभिनंदन आनी उल्हास पाठोवया. संभ्रमाचे पिवण स्टार्टर्स आनी स्नॅक्स हांगासर तयार आसा. ताचे उपरांत संभ्रमाचे जेवण आसतलें. कान जेवण स्वीकार करूंक वेच्या पयलें धन्यदेवाच्या आशिर्वादां आमी सग वेच्या खाणाचेर आमी मागया. एक घडी भर सुमेस्त आमी उबे रावया. सगळीच्या बापा आयच्या ह्या संभ्रमा मुखांत तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. आज तयार केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजी विस्तार आशिर्वाद वत. हे जेवण तयार केल्ल्याचेर हे जेवण सगळ्याच्या आमा सुमेस्ताचेर तुजी कृपा दी. सांगताच हे जेवण सवरलेले वरवीं आमा ते सो माया मोग वाडय आनी सोडय म्हणून मागता. एका घडयेचें जेवण नासतना कश्टोच्या सबार लोकां पासत ह्या फुडें मागता तांकां जाय पुरतें काण जेवण फावो कर. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तुम्ही सगळेच तुमची बसका घेवची. आयच्या संभ्रमाचे पिवण स्टार्टर्स आणि स्नॅक्स घेऊन तुमच्या मध्ये येतात. महिमा कॅटरर्स विटला. रंगला जीवित माझे रंगलाय पळय तू येऊन काळजान झाले हाय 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 दादूला काळजान गेलेले आसाय बाबा तू गाडीत रट्टा म्हजे नाही तर तू. बरं पहिलो गेम असो आसा सडवत जावन आमी एका प्रोग्रामाक वयता आसतना वेळार हजर जाता न्ही. वय लेट करून कोणी वचना जायचे म्हणून लेट करून कोणी वचना. आणि आज
आयच्या कार्याक हांगासर वेळार तुम्ही हजर जाल्यात सकट सोयरी वेळाच्या पयले हांगासर हजर जाल्यात एक पटी तुमकांच तुम्ही घट्ट ताळ्याचो आवाज आमी दिव्या घट्ट ताळ्याचो आवाज वेळार तुम्ही हांगासर हजर जाल्यात. आता गेम कितें म्हळ्यार ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಆಮೇಲೆ ಲೇಟ್ ಕರ್ನ ಗೆಲ್ಯಾರ ಕಸಲೆ ಪೂರ ರೀಸನ್ ದಿತಾ म्हणून ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹೋಗುವಾಗ ಲೇಟ್ ಆದ್ರೆ ಏನೆಲ್ಲ ರೀಸನ್ಸ್ ಕೊಡಬಹುದು. आम्ही जायचे म्हणून लेट करना 1 घंटो लेट केले म्हणून त्या आमच्या एका फॅमिलीचे प्रोग्राम असा आमका वसोक असा पूण वेता असताना 1 घंटो लेट जाले आणि घरचे विचारतात कित्याक लेट जालो म्हणून ते दाडा आम्ही रिजन्स दिवंक पडटा. एक एकल्याक हांव 30 सेकंड्स दिता. फनी आन्सर जाता सिरियस आन्सर जाता कोण मस्तो आन्सर्स दितात मस्तो रिजन्स दितात तांकां प्राइज आसा. सो टाइम स्टार्ट जाता 30 सेकंड्स तुमकां हांव दिता कितले रिजन्स जातात कितले कारणां दिवंक जाता तुमी दिवयात. ओके युअर टाइम स्टार्ट नाव. ओके माइक प्लग कर. पावस आयला रे ओके दोन आणि भुरगे असला लहान घरांत लेट करता. तीन नेक्स्ट आसा टाइम आसा. सीरियस आन्सर दीजिए मुन्ना फनी आन्सर दीजिए. ओके हां 4 आणि पैसा त्याला लेट झाला रे 5 नेसो मस्त वेळ जाता 6 भुरगे असला तांकां नेसो लेट जाता. एक पटी झालं. ओके 6 टाइम अप. ओके नाव काय म्हणले तुम्ही सबरीन आणि 7 सांगला तर एक महिना 6 रिजन्स दिला तुम्ही कदाळे करेक्ट टाइम येतात पण रिजन दिला झालं. तुमचे नाव लीना. ओके लीना बाय सर आता टाइम स्टार्ट नाव. पाऊस येलो हा गडगडो वारे वाटेर येताना ते रूप पडलो घरा विसरताना साडी मेळ्ळी ब्लाउज मेळ्ळो ना रगलो सोदून दवली वॉशरूमाक दवली 6 मागीर भुरगे नेडताले 7 तशें मागीर न्हवऱ्यान पयले तशें ताका येयले ब्रेकफास्ट दिवले 8 मागीर दूध काड बसले तशें ते वेळ जालो. मागीर मायक 10 ओके कन्सिडर करता 10 तुम्ही सांगल्यात. ओके लीना बाय 10 सांगली आसात. टाइम स्टार्ट नाव. पावस येयलो गाडी पाड जाली घरात बसताना पॅन्ट ना पळयतना शर्टाचे बटन गेला थंयसर भुरग्यांची बायस्रूम जावन नातले पळयतना ते कारेंट नातले आणि ते उदक नातले मोटर स्टार्ट कर कारेंट नातले आणि तितल्यान सैरी येयली थंयसर गोरू आंबयताली गोट्यांत पळयतना ताका कावंक नातले पळयतना ते जोर पावस रूप पडलो पळयतना ते उदक आसले येवंक जायनातले पळयतना शूज भिजतले थंयसर पळयतना बेल्ट नातले बँडाक. टाइम 14 14 त्यांनी सांगली आसा रिजन्स मानस जोसेफ मध्ये भुरगे रडटाले दूधून करून दवरले वचूंक नातले न्हवऱ्या बायसर वेळ जाल्लो रांदूंक घातले सैरी आयली पावस येतालो मार्गार येताना ट्राफिक जाम जाले गाडी पंक्चर जाली मागीर सैरी आयली घरा भुरग्याक जोर रडटाले हांव येता म्हूण सांगून ताका बायसर वेळ जालो. मागीर शेजारच्यानी आपयलें म्हजें नांव रेश्मा. उदक नातले करेंट गेल्लो मोटर सामाना इस्त्री करूंक आयरन करूंक इस्त्री सामाना जिप्प गेल्ले मागीर टायर पंक्चर जाले वॉटर वयता फातर पडो नासलो इतले मुखार येतना रूट पडो नासलो रूट कातरून जळ नासले. मागीर घराक साडी सतना साडी मेळो ना मागीर साडी ती लॉक पडा नासले. मागीर कळे म्हळ्यार आमकां येताली गेट बंद. टाइम अप. यस बरें करता सांगला स्टार्ट नाव. पावस येयलो गाडी पंक्चर जाली वाटेर येताना वणो सुटलो वणाच्या अंगडी गेल्या ते वण्याचो हे नासलो कळे ओनर नासलो ताका राखून रावल्या. ताच्या उपरांत भुरगे रडले भुरग्यान म्हळ्यार हें उस करून नाका आनीक उसर जायचें म्हणून ताका उस्तर बदलूंक गेल्या. घरा परतून पट्टे येताना भुरगे म्हणाले लिपस्टीक घालचें म्हणून लिपस्टीक सोदून गेल्या. पावडर जाय म्हणालो पावडरी मेळना केस सुकोवंक कांतोणी मेळना. ताच्या उपरांत परतून पाटी येताना शेजारची आयली अनेक बायल मनीस आयले काजरा सांगूंक ताका शरबत व्हरून भितर गेली. भायर येताना टाइम 14 ट्राई झाला सर 14 ओके आणि कोणी ट्राय करूयात. टाइम स्टार्ट नाव. गाडीची चावी करताना गाडीची चावी मेळोंक ना
गाडीची चावी घालताना गाडीचे टायर पंक्चर झाले, गाडीचे टायर कामं करताना भुरग्या वस्तू चेंज करायचे म्हणून रडूंक लागले, वस्तू चेंज करताना भुरग्या दूध जाय म्हणून विचारले, दूध करताना दूध काड झाले, दूध हाडून मनशाक धाडले, पाटी दूध हाडून दूध केले, भुरग्याक दिले, वाटेर येताना मस्त उदक, एक रूप पडून आसलेलो, रूप काढून मुखार येताना करंटाचो खांबो पडून आसलेलो, खांबो काढून जाताना मुखार येताना जोर वरें उदक कांय दिसना, मागीर मुखार येताना सौदा 14 रावयला 14 ग्रीन कॉइन काढा असं एक ग्रीन ग्रीन एक कॉइन काढा, दोन येता कोण काढा दोन येता कोण एक कॉइन काढा, ग्रीन कॉइन. आता तुमच्यापैकी लक्की कोण म्हणून पळवूया. केविन दट्टू आणि जेनिफर बाय आसात, तुमकां दोगांचे नंबर लायक व्हडले कित्याक ते बिग और स्मॉल नंबर धाकटे नंबर म्हणटात. आता तुम्ही काडिल्ल्या नंबरान ल्हान नंबर कोणाचे आसा तांकां प्राइज जाता. कितले 5 57 and 90 व्हडले नंबर काडले. सो आता विनर 5 न्ही काल नाव म्हणलें तुमी मानेस्त आयबन या गेमाचो विनर गट्टताळे असो वाजता आमी दिव्या पाटी. आता वचून कोण जाय तांच्या लागीं वचून तुमी रावचे, कोण जाय तांच्या लागीं वचून रावचे, कोणा सांगात आयल्या तांच्या सांगातच रावचे म्हणून ना. ओके गो अँड स्टँड ये तो पण मुखार ये मा. ओके गो अँड स्टँड हुएवर यू वॉन्ट, कोण जाय तांच्या सांगात तूं रावचे. ओके 1 2 तेगे आसा भुरगे 3 4. ओके भुरगीं कोणाच्या लागीं रावल्यान पळय तांणी दोगांयनी गेल्लो ड्रेस कलर सेम आसा तर ताका प्राइज आसा, त्या भुरग्याक प्राइज आसा. कोणाच्या लागीं भुरगीं रावल्यान तांचो कलर तांणी न्हेसलेलो कलर असो ड्रेस सेम आसा तर ताका प्राइज आसा. सेम आसल्यार तुमी मुखार येवचे, तुमी मुखार या. एक्झॅक्ट मॅचिंग जाता जाल्यार प्राइज आसा. ओके हांगासर इल्लोसो डिफरन्स आसा जैतकी इल्लो मस्त डिफरन्स आसा, तुमी फाटी येवचे ना सॉरी. ओके दोगां मात्र हांगासर आसात, दोगां पैकी एका भुरग्याक प्राइज जाता. कितें करया वोटिंग करया आमी. ओके नंबर. ओके आता फर्स्ट तुमचें नाव कितें भुरग्याचें? आशल आणि तुमी मम्मी. ओके आशल आनी ताची मम्मी आसात, तांकां कोण तर वोट दितात तुमी हात वयर घालचो, एकल्याक एक मात्र वोट जाय की. ओके हांगासर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. ओके 26 ही कोणाच्या पार्टीची? त्यांची पार्टी दुसरी तुझी 26. कोण बरं वोट दिता? आशल तुझ्या मम्मी थंयसर व्हाईट ड्रेस घाला हात वयर घाला. 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 and 40 40 वोट तुमकां मेळ्ळ्या. आता त्या भुरग्याचें नाव एंजल. ओके एंजल आनी तुमी हाची की रेजिना. एंजल आनी रेजिना सर आसा, तांकां कोण तर वोट दिता हात वयर घाला, तांकां कोण तर वोट दिता हात वयर घाला. ओके व्हेरी गुड. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 and झाला 35. ओके 35 ते गुडलो आता 36. ओके हांगासर कोण बरोबर दिता 36 37 38 39 40 41 42 43. ऑलमोस्ट सगळं दोगांयचो ड्रेस बरो आसा, क्लीन आसा, म्हळ्यार दिसल्याक आसा. पण दोगांयची गट्टताळी आसा वाजोली दिव्या तुमी फाटी येवशेन आनी ह्या गेमाचे विनर फाटी येवशेन. रायट थँक्यू. ह्या भुरग्याचें नाव एंजल. रायट एंजल आनी ताची आजी आसा. एंजलाक प्राइज येता ताळे सवास. एक बडी गट्टताळी आसा वाजोली दिव्या ह्या भुरग्यांक आयच्या विनर सांग. आयचो संभ्रम हांगासर जायचे तर सबार जाल्ल्या कुटुंबाक आदार दिला, सुदार सुलवेला ताका सुमेस्ताक आमी देव बरें करूं म्हणटा. संभ्रमाचे जेवण तयार केला महिमा कॅटर्स विटला
फोटो आणि व्हिडिओ हांगासर स्टार स्टुडिओ पश्चिम परमंदूर साऊंड आसा SUM इव्हेंट्स सांगता स्टेज आसा नित्य आधार पेळा हाका सगळ्यांक एक गट्टताळी समाज मिळून ह्या कार्य सोबत दिवच्याक ह्या कुटुंबाक तांणी आधार दिला आणि आता हांगासर समारंभाचे मुख्य बंधू आसा जेवणाची मांडावळ तुझे खातीर काळीस फुलांगो सांगाती तू मोगा मुझे तुका चिंतून मोहे धोलांगो तू सोबी फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा चलिया मोगा वन मचीको सत्री रंगतली वाहा उतरा तोडी उलंदो गाय गई तडीर बसया मोगा सावलीची गो मांद्री आसतली तू सोबी फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा How deep is your love? Is it like the ocean? Devotion, are you? How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion, are you? How deep is your love? Won't हमसे फूलों को गाय गीत नवे गाविया मोगा गोगना चीगो फिर लोग वास्तेली वाह हो वाह एक सड़क को गाय रंग फले करिया मोगा सोमना चीगो रुपनी दिसतेली तू सोबी फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा
soul.